हाय फ्रेंड्स, कशी हाय तुमी सगळीं? हाय मू बरी? आमी हाय, हांव आनी मुगे भुरगीं हाय बरीं. आयज न्हू आमी ते चेडवागे बायेगे कोमया आमी आतां थिंग कोमया वोसोन भायर सोदताय. तेंगे थिंग वोसोन न्हेसतोली आतां बेश्टें वयताय. मागीर हांव तुमकां दाखयता तें कितें करून गाडयेन बसोन वयता. ती गाडी घेवन ते इगोजेको वयता आयकलें, आनी ते कोमया घेवन येता. तुमकां सगळें दाखयताय जावं चोय हां तें कितें करून वयता आनी कितें करून येता तें. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. चोय ते कोमया घेवपा वयता चोय आय चोय गाडयेन बसलें तेगे बरी गाडी न्हेसयल्या आमी आतां रातभर तिनां न्हिदलें आमी सोकाळीं चोय आतां वयता चोय आं चोय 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 वयता चोय चोयलें चोय चोय वयता चोय कोमया घेवपा वयता चोय चोय आतां कोमया गेली आतां चोय जेजू तेणें पयलींच फावटी आपल्या काळजांत घेयला. जेजून तेका राखो आनी सांबाळूं आनी तेच भाशेन बरी मोत आनी बरी गिन्यान आनी तेका जेजून दिवं. चोय आतां येता तें कोमयांक घराको येता चोय चोय कितू हॅप्पी आहा सारकें चोय आय चोयलें न्हू आमगे एकलें तें चोय येता चोय कितलो लोक इगोजे कोडे तेका फोटो मारपा विडियो काडपा चोय चोयलां न्हू तेगे गाडी चोय आय बेश्टो गाडी चोय सारकें मोकोल बाई अशी चोय चोय येता चोय आय चोय चोय आतां चोय पावलें अद्या पावलें चोय पावत येयलें घराको पावत येयलें चोय चोय न्हू तुमी फस्ट टायम चोयलां आसतलें न्हू अशें करून गाडयेन बसोन वयता तें न्हू. I don't really give a damn about the way you touch me when we're alone. You can hold my hand. No one told you what it is. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. When I let you. चोय आमी आयज जेवण रांदलां चोय आय जेवणाच्या न्हू आमी धाकटेंशें रोजार करताय चोय आमी जायतें जेवण रांदलां. आयज कोणा बावड्या जेवण मेळटा आनी कोणा जेवण म्हण खबर ना म्हणटा आमी चोय देवा करपी कितू जेवण रांदलां. आनी तुवें ताका कितलीं वर्सां तुवें ताका राखलें सांबाळले खातीर तुका दिवनासता बापा. खेरी भाशेन ताच्या आवय बापाय ताच्या सगळ्या घरच्यां पासून तुवें दिवनासता बापा. हें जेवण तयार केलेलें आसा तेंचे पासून दिवनासता बापा. हांवें जायते जाणांक हें जेवण फावो जावंक ना तांच्याय उगडास करता बापा. सगळें मोग एकठांय करून
एक आमचे बाप्पा एक नमांमध्ये दिले आमच्या बाप्पा सुखींच्या जेना पोळीचा जरा आमकां येवं तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांचा आमचो दिसपडो इराचे आमकां दी आनी आमी आमची चुकां पुजता तशी आमची पातकांबूस आनी वाटांतले आमकां आनंद Madre que permite ser esperanza, solamente solo en su Dios por Jesús. Magagi libre de vache mai, amo que hati duniku, atani amcha malacha.